नमस्कार. आयज मुद्दम आतां येवपाचें कारण म्हणल्यार कितें, आयज जावन आसा 15 जानेवारी 2026 आनी आयज आमचो नीज गोंयकार जो आसा पळय न्हू चिंबलाचो, तो आयज रस्त्यार उतरलेलो आसा. सरकारा कडेन वारंवार तेणी विनवणी करून सुद्दां सरकार तेंगे आयकना. सरकार आयकना म्हणून ते कोर्टाक गेले. कोर्टांतल्यान जे कन्स्ट्रक्शन लायसन दिले युनिटी मॉलाचे ते खंय तरी भायर मारले. पूण इतलें जावन सुद्दां सरकार आयकना. आनी आमचो दोतोर प्रमोद सावंत सांगता डायलॉग चालू दवरया. अरे बाबा, कोर्टांतल्यान जे लायसन डायरेक्टरान नाल्यार कोणी व्हिडिओन दिल्ले पळय न्हू ते खंय तरी रॉंग आसा म्हणून ते क्वॉश केले मरे, भायर मारले मरे. तरी आसतना सरकाराक कितें जालां, हे जे पळय नीज गोंयकार आयज आपले त्या जमनीचेर उदरगत करतात. भेंडे, तवशीं, चिबडां वेगवेगळे पीक काडटात आनी गोंयाचे जे भाजीपाल्याचो रिक्वायरमेंट आसा पळय न्हू ते फुलफील करता मरे. आनी ते जाग्यार जो लेक आसा त्या जाग्यार तुमकां हे युनिटी मॉल सामकेंच इतलें कित्याक घालपा जाय? तुमकां जर खरेंच जर युनिटी मॉलाची जर गरज आसा आनी घालपा जाय न्हू जाल्यार जुवारीच्या जमनीचेर कित्याक घालिना? 50 लाख जमीन ते मिसयूज करता मरे. आनी तुमचेच लोक, तुमचेच मिनिस्टर ते ब्रोकरेज करता मरे ते जमनीचेर. मागीर तुमकां जर इतली जर हें आशिल्ली, खाज आशिल्ली मरे, युनिटी मॉल थंय घाला मरे. आयज थंय इतली मेगा प्रोजेक्ट येयल्या पळय न्हू, तोच लोकांक पुरो मरे. थंय लोकवस्ती इतली वाडयली आसा पळय न्हू, ते जवळ जवळ लाखभराचेर लोकवस्ती पावलेली आसा. आयज तुमी ते जे लोक थंय पीक काडटात, जे नीज गोंयकार, तेंच्या लोकांचेर युनिटी मॉल कित्याक घालून तेंचे लागता रे ते. आनी जेन्ना लोक कोर्टां वचून ऑर्डर हाडटात, तुमी तांकां फेवर केलो ना सरकारान. आनी दोतोर प्रमोद सावंतांनी फेवर केलो ना. तेणी कोर्टांतल्यान हो न्याय जिखले. आयज ते कितलीं वर्सां जालीं झगडताले पळय न्हू, कोर्टांतल्यान जिखले. तुमची ऑथॉरिटीन जे पावर मिसयूज करून ताका लायसन दिलें आनी लायसन यूज करचे पयलीं काम चालू जालें मरे. आतां जेन्ना तुमचे कडेन डायलॉग तेणी केले मरे, सरकाराक आनी कितलेशे डायलॉग जाय रे? थर्ड पार्टीचे काय न्हू ते मॉल येता पळय न्हू ते सरकारच घालता. आतां थर्ड पार्टी कोणी आसलें जाल्यार ते डिसिजन चॅलेंज करता म्हणपाक शकताले. कित्याक आतां भुतानीच जाला. भुतानीचे लायसनाचेर तुमी शोकस काडले, ते चॅलेंज केले, थंय मॅच फिक्सिंग केली, सरकारांनी केली आनी तेंगे लायसन ग्रांट केले. ते भशेन काय इशू ना. हो सांकवाळचे भशेन, भुतानीचे भशेन इशू ना. हो सरकाराचोच प्रोजेक्ट, सरकाराचेच लायसन जर रिवोक करपाक पावर आसा आनी केलें जाल्यार सरकार ते फुडें व्हरपाक कित्याक सोदता? आनी ते नीज गोंयकाराचे कित्याक खेळपाक सोदता सरकार? तेंची भावना कित्याक दुखयता सरकार? आयज ते कितले दीस जाले उपासा भरलेले. तुमकां जर टॉक करपा आयलें, डायलॉग करपा आयलें जाल्यार ते उपासा बसले तेन्ना करपा जाताले मरे. आयज तुमची असेंब्ली चालू आसतना तेणी येवन तुमकां मेळ्ळे, सरकाराचें एक डिसिजन सांगपा जाता बाबा आमी थंयच्यान शिफ्ट करता म्हणून सांगलें जाल्यार खबर जाता मरे. जो लोकांचो इशू आहा पळय न्हू तुम्ही शिफ्ट करा मरे. हांगा हाडा मरे जुवारीचे जमनीचेर. अजून सुद्दां जमीन उरलेली आसा मरे ती डॅमाच्या सायडीचेर. आयज तुमी बिल्डरांक धरून ती विकपा सोदता मरे. जुवारीची कितलीशी जमीन आहा मरे, थंय हाडा मरे. तो मॉल हाडपाक जाय जाल्यार युटिलिटी मॉल म्हणटा पळय न्हू थंय हाडा मरे. युनिटी मॉल म्हणटा तो थंयच कितें हाडपा जाय? दुसरें विचारता सरकाराक हांव. काल CM सांगता ती जमीन सरकाराची म्हणटा, सरकारान एक्वायर केल्ली, लोकांची जमीन न्हू म्हणटा तो. तेजेर हांव सरकाराक विचारता आनी मेन करून आमचो दोतोर प्रमोद सावंताक विचारपाक सोदता, बाबा ही सरकाराची जमीन कसली कारणां लागून एक्वायर केल्ली तेजेर सांगची पयलीं ते. तुवें कारण दाखयलेली ती जमीन एक्वायर करपाक एक आसतलें. ते युनिटी मॉलाक लागून जमीन एक्वायर करून नाशिल्ली. सरकार एक कामां लागून यूज करता आनी आपले फायद्या लागून, आपले बॉल्स भरपा लागून आयज ते युनिटी मॉलाक जमीन यूज करता. मागीर कोणाचो हितून इगो खट जाता रे? तुमची जर जी जमीन जर एक्विशन केल्ली जर युनिटी मॉलाक लागून जाल्यार एक दुसरी गजाल आसली, ती जमीन युनिटी मॉलाकय लागून एक्वायर करूं ना. आनी आयज तुमी सगळे लोकांक आयज ते नीज गोंयकारांक रस्त्यार देंवयल्यात आनी तेंची तुमकां हायकोर्ट मानपाक सोदिना तुमी. आनी तुमी दुसरी कितें दाखयता ते चवथो स्तंभ म्हणटा हे मिडिया आहा तेंकां सुद्दां थंय बॅरिकेड घालून तुमी 1 किलोमिटर पयलीं आडयल्या मरे. मागीर तुमकां इतली लोकांची जर भिरांत दिसता जाल्यार तुमी ते गद्देर कित्याक बसल्या रे? ती गद्दी सोडा मरे. तुमकां जर लोकांक न्याय दिवपाक कळना, जमना जाल्यार ती गद्दी सोडा मरे. आयज तुमी ते नीज गोंयकाराक ते वताचे रकराक थंय आयज तांकां ते रस्त्यार बसून दवरल्या मरे तुमी. आनी कसले डायलॉग करपाक सोदता रे सरकार? तांकां रस्त्यार बसून दिवन तुमी थंय AC बसोन एन्जॉय करतात, च्या पितात, च्या पिया, सामोसा खाया और गया. तुमी आयज 32 जाणां ते रुलिंगा आसून तेंची भावना तुमकां दुखवाल्या ती कळना रे? तुमी टॉक करतले म्हणटा जाल्यार टॉक करपाक हो टायम न्हू आयलो. टॉक करतले जाल्यार कोर्टाक मॅटर आसतना टॉक करून ते कोर्टा भितर काबार करपा आयले. आयज कोर्टाचे डिसिजन येवन सुद्दां
तुम्ही तांकां खेळयतात आनी युनिटी तेंची युनिटी आहा ती तोडपाक सोदतात, तेंचे भितर फूट घालपाक सोदतात. ते नीज गोंयकार ते सांकवाळकारांची भशेन न्हू. सांकवाळकार आयज सगळे बॅगाक आनी कित्याक आशिल्लेले आसा आनी हांगा सांकवाळकार मायनॉरिटी पावलेले आसा. सांकवाळकाराची मेजॉरिटी उरलेली ना. आयज जे मायग्रेशन जालां पळय न्हू, सांकवाळे आयज जवळ जवळ 15,000 मायग्रेशन आसा आनी हालीं 4,000 गोंयकार आसा जे सांकवाळकार आसा. सांकवाळकार आयज सगळे हे पळय हे गब्बर जाल्या पळय न्हू आनी तेंची जे पळय कोण लेमडे आसात तेंचे वांगडा आसात, तेंचे वांगडा वयतात. तशी तेंची युनिटी तोडपाक वचनाका. सांकवाळकाची युनिट तोडली तुमी. सांकवाळकारांक हेच सांगलें एसेंब्लीक इश्यू येयलो आमी पळयतात, आमी डिसायड करतात. इश्यू जे सांगतात आपणी कॅन्सील करपाक जाय म्हणून. हे तुमगेलें सगळें बरें टायम मारून घेवपाचें आनी मागीर तो परतून तितून काडपाचो. तशें ते करपाक दिवपाना तुमकां. हे आयज पळय उठल्या चिंबलकार पळय न्हू ते नीज गोंयकार तेंची भावना तुमी दिखयत न्हू. म्हाका कितें दिसता जाणा, तुमी मरे नेपाल घडलं पळय न्हू, श्रीलंकेक घडलां तें हांगा घडोवपाक सोदता दिसता म्हाका. नेपाल आनी श्रीलंकेक जें घडलं पळय न्हू तें हांगा गोंयांत घडोवपाक सोदता तुमी. आनी तुमकां न्हू कोण विचार करपी कोण ना आनी तुमकां विचारपी कोण ना. कित्याक तुमची वयर पळय दिल्ली बसलेले आहा पळय न्हू गद्देर, तांकां तुमी रेगुलर सिक्रेट पळयता. गोंयाचो सत्यानाश करपाक सामकीच सुपारी घेतलेली आहा तुमी. आनी ताका लागून हो चिंबलाचो इश्यू पळयना तुमी का फाटीं घेवपा नाका. अरे त्या लोकांचो कितें दोश आसा जेन्ना ते लोक ते पीक काडटात त्या लेकाचेर थंय जगतात आनी तुमकां तोच लुगार कितें जाय पडलो. लुगार शेकड्यांनी मरे सरकाराचो जुबार जर प्रमोद सावंत सांगता तो सरकाराचो जमीन म्हणून, सरकारी जमीन अशी आनी कितली कडेन आसा थंय कितें व्हरना रे. तुमकां तोच एकच कित्याक लेखाचो लुगार जाय पडलो. मागीर तुमी त्या लोकांक खंय तरी चिड्डुपाक सोदता. तेंची उदरगत जे ते भाजीपाल्याचेर करतात ती तुमी खंय तरी ती विनाश करपाक सोदतात. आनी तुमचो उद्देश एकूच आसा हालीं सुटकेश ओके इज ऑल ओके. तेन्ना आतां इनफ इज इनफ. हेजे फुडें लोक तुमकां सगळेच कामां बँड जावपाना. आयज तुमी बँड जावपाची वेळ येयल्ली आसा आनी ती तुमी आतां हे लोक रस्त्यार येयल्या पळय न्हू आनी हेज्या फुडें जर आनी जर वाडलेले नाका जाल्यार सरकारान इमिजिएट सांगपाचें आतां त्या लोकांक बाबा आमी तो थंयच्यान शिफ्ट करतात. इश्यू काबार जाता तेन्ना मागेले एक तुमकां विनवणी आसा. म्हणजे तुमकां सांगपाक स्लो हँड सांगता तुमकां कित्याक तुमचेर फाल्यां हो हे येयल जाल्यार तुमच्यान ते आटाप येवपाना. आज ते चिंबलकार आनी पयर तेंच्या घरांनी वचून सुद्दां दाखयलेलो आसा. तशी आमची सांकवाळकारांक दम ना. सांकवाळ हे प्रोजेक्ट हाडून मिनिस्टरांनी सुटकेशी घेवन अजून लुटयता. तशी ते करपाक दिवपाना. तांकां हांव वालोर दिता, चिंबलकारांक वालोर दिता. पूण हे सांकवाळकार आयज सगळे न्हू हे स्किमीक आशिल्ल्याक नाजाल्यार वेगवेगळे जी पळय हें दिता तांकां स्किमीचे नाल्यार फुल उडोवपाक व्हरतात, आरती करपाक वतात तेच पूण जातले जाल्ले आसा. तशें ते कसलेच एका बुलपी न्हू ते आपल्याले कश्ट करून जोडपी आनी कश्ट करून पोट भरपी. तेन्ना तेंचे कडेन भावना कडेन खेळूं नाका. आनी जर तुमी अशें जर कंटिन्यू केले जाल्यार गोंय पेट्टले आनी हेजी जबाबदारी सगळी ह्या सरकाराची येतली. आनी तेन्ना तुमी हेजेर आतांच नियाळ करचो आनी तांकां बेगिन्या बेगीन तांकां तो पळय तेंचो हें आहा पळय न्हू तो काबार करचो. नाल्यार गोंय पेटत न्हू जाल्यार तुमकां हांगा गोंयांत रावपा न्हू तुमकां सगळ्यांचो विनाश अटळ जातलो. तुमचो विनाश जातलो इतलें सांगपाक सोदता. देव बरें करूं.